Sawat, co-sponsored by B.S. Channabasappa and Sons. supported by Poddar Brothers. D Vera for my every golden move. Travel Bug. नई TVS Jupiter 125. We Decor, innovating lifestyle. Ben's Home Studio for your dream home. नमस्कार, हांव तन्वी प्रभुगांवकर आनी तुमकां आयच्या ह्या खास कार्यावळीन हांव येवकार दितां. गणपतीचो सण लागीं पावला आनी त्याच बरोबर लोकांची गणपती घरा हाडपाची उमेद आनी तयारी व्हडा नेटान चल्ल्या हें आमकां नक्कीच पळोवपाक मेळटा. आतां सण म्हणलो की ताच्या बरोबर जायत्यो परंपरा आमकां पाळच्यो पडटा. तातूंतली एक परंपरा म्हणजे चवथीची माटोळी. तर माटोळी कित्याक बांदता, ताचें म्हत्व कितें, माटोळेक कसलीं फुलां फळां बांदता हें तुमकां खबर आसा व्हय? हांव जाणा, जायत्या जाणांक हाची कांयच म्हायती आसपाना. तर आयच्या ह्या कार्यावळीन आमी एक अशा व्यक्तीक मेळटले जे आमकां माटोळेचें म्हत्व, ते कित्याक बांदता हाची म्हायती दितले. त्याच बरोबर अशा व्यक्तीच्या घरा भेट दिवया जे कला आनी सांस्कृतीक खात्याच्या माटोळी सर्तीन तांणी जायतीं इनामां फावो केल्या. चला तर माटोळेचें म्हत्व जाणून घेवया. आमच्या बरोबर आसा लेखक, शिक्षक आनी एनवायरमेंट एक्टिविस्ट राजेंद्र केरकर आनी चवथीची माटोळेचें म्हत्व आनी ती कित्याक बांदता हें जाणून घेवपाक तांच्या सारके जाणकार मनीस आमकां मेळचे ना. भाई, तुमी सांगपाक शकता की चवथीक माटोळी ही कित्याक बांदता? पयलीं नमस्कार करता तुका की चवथ जी आसा ह्या चवथीचो जो मुख्य देव जाका आमी म्हणटा गणपती, ह्या गणपतीचें जर रूप पळयलें जाल्यार तो गणपती हत्तीचो तेका मूख आसता आनी हत्तीचें मूख आसपी म्हणजे हत्ती हो जो प्राणी आसा जो आमी पळयलें जाल्यार तेका जवळ जवळ 150 किलो पाला पाचोळा लागता आनी 150 लिटर उदक लागता आनी तो सदांच जंगलान आसता आनी जंगल हें तेचे अस्तित्वाची कुरू आसता. आनी अशा ह्या गजमुखी देवतेक आमी जेन्ना चवथीच्या दिसांनी पुजता, तेका मुर्ती रुपान आमी हाडटा घरान, तेन्ना तेका अशा प्रकारचें वातावरण मेळपाक जाय की तेका दिसपाक जाय की बाबा हे सगळे वृक्ष वनस्पती आसा आनी तेतूनच आपूण रावपाक जाय आनी तेतूनच मनशाची जीण जी आसा ह्या मनशाची जीण जर गिरेस्त जाताली, तेका सूख समाधान मेळटालें जाल्यार ही तरातरांची झाडां झोपां जी आसा तेंचें अस्तित्व रावप गरजेचें आसा. आनी तेका लागून म्हाका दिसता की आमच्या पुर्वजांनी आमचें नातें सैमा कडेन घटमूट उरचें म्हणून ही माटोळीची परंपरा निर्माण केली. आनी माटोळीच्या परंपरेंतल्यान जर आमी पळयलें की कसलीं कसलीं बाबा झाडां, कसलीं कसलीं झोपां, कसलीं कसलीं कंदमुळां ह्या गणपतीच्या माटोळीक बांदपाक जाय हें लोकांनी ठरयलेलें आसा. आतां कशें आसा की आमी जर पळयलें की माटोळी हो जो शब्द आसा तेका त्या शब्दा वयल्यान लोक म्हणटा की ती म्हणजे अमूक अमूक फास्की जी आसता ती फास्की तयार करपा खातीर पयलींच्या तेंपार लोक कोणो वापरताले, मागीर लाकडाच्यो पाट्यो वापरपाक लागल्यो आनी कालांतरान कितें जालें की माटोळी जी आसा ते माटोळीक जास्तीत जास्त माट्टुला म्हणजे आमच्या गोंयचो राजवृक्ष जो आसा टर्मिनेला इलिप्टिका आमी जाका म्हणटा, माट्टीचें झाड, ह्या माट्टीच्या झाडाची जी सामकी ह्या दिसांनी घोंसांनी फुलां फुलतात, ती घोंसांनी फुलां फुलपी माट्टुलां जी आसा ही माट्टुलां थंय बांदतात लोक. आनी ती बांदपाक सुद्दां दोरे जे आसा ते केवणीचे आसपाक जाय. त्या शिवाय मागीर वेगवेगळी वनस्पती जी आसा वेगवेगळी म्हणजे आतां किनूयची जी फुलां आसता ती बांदतात, कांय कडेन चिबूड आसता किंवा दोडगी आसता, अशी वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसता त्यो बांदता. पयलींच्या तेंपार कितें आसलें की कांय लोक जे आसा ते कांय गजाली वापरिना जाय म्हणजे माटोळेक अमूक जे आसा ते वर्ज्य मानताले. आमच्या कडेन कशें आसा की रानान रावपी जे लोक आसा ते रानान रावपी लोक जे आसा ते जास्तीत जास्त आतां जे करमळाची फळां आसता ही करमळाची फळां जी आसता ती मोठ्या प्रमाणान ह्या दिसांनी मेळटा
डिलिजिनिया इंडिका म्हणून त्याचें नांव जें आसा तेची नाल्ला भाशेन व्हडलीं फळां आसता तर ती फळां बांदतात. आतां हें फळ जें आसा ताका वखदी गुणधर्म आसा त्या शिवाय तेजे पासून लोणचें तयार करपाक जाता. मागीर दुसऱ्या प्रकारचो करमळ आसा म्हणजे आमी जेन्ना केपेंतल्यान काणकोणा वयता तेन्ना त्या वाटेर आमकां करमलाची झाडां पळोवपाक मेळटा. ही करमलाची झाडां जी आसा ती पेंटागायना फॅमिलीन येता, डिलिजिनिया पेंटागायना. तर हो जो करमळ आसा त्या करमळाची पानां जी आसा ती पानां व्हडलीं आसता आनी आमच्या कडेन कशी आसा परंपरा की जेन्ना गुरुपौर्णिमा आसता, आषाढी पुनव जाका म्हणटा त्या आषाढी पुनवेक ती पानां जी आसा ती देवाक अर्पण करता आनी मागीर ही पानां जी आसता ती वापरपाक सुरवात करता. म्हणजे चवथीच्या दिसांनी कितें करता की माटोळीच्या वयर जी आसा ही पानां घालपाक जाय. कित्याक लागून तर लोकांची अशी मानपाची परंपरा आसा की जेन्ना भगवान शंकरान ताका शिरछेद केलो आनी शिरछेद केल्या उपरांत मागीर पयलो प्राणी जो आसा तो हत्ती मेळ्ळो. म्हणटा हत्तीचे मारल्या उपरांत ताका शिरछेद केल्या उपरांत हत्तीक तेचें मुख जें आसा तें मुख आसा तें सबंद तकली जी आसा ती त्या करमलाच्या पानाचेर दवरली. म्हणून माटोळी सुद्दां बांदता आसतना माटोळीच्या वयर जी आसा ही करमलाची पानां लावपाक जाय. मागीर तरातरांची फळां आतां तीरफळां जी आसा जेंतोजायलम ओवेटम जी आसा जी आमच्या दैनंदीन म्हणजे आमकां खतखतें करपाक जाय, आमकां नुस्त्याची कडी करपाक जाय, गोंयांतल्या सगळ्या लोकांक ही तीरफळां जाय पडटा. तर ती तीरफळां जी आसा ती लावप. मागीर वखदी ज्यो वनस्पती आसा तर त्या वखदी वनस्पतीन आमच्या कडेन कुयो म्हणून आसा, भेकरो म्हणून आसा. तर ह्यो सगळ्यो फळां जी आसता ही फळां ह्या दिसांनी आमी जर पळयले रानान गेले जाल्यार लोकांची माटोळी फाटली परंपरा कितें आसली की इनफॉर्मल वे ऑफ एज्युकेटींग द मासीस. आतां कितें आसा की एखादो मनीस बॉटनी शिकलो, वनस्पती शास्त्र शिकलो जाल्यार ताका वनस्पतीचें ज्ञान जें आसा तें अधिकृत रित्या मेळटा. पूण माटोळीच्या परंपरेन कितें आसा की एक पिढी जी आसा, एक पिळगी जी आसा जाणटी पिळगी, ती जाणटी पिळगी जे ल्हान भुरगे आसा, जे तरणाटे आसा तांकां रानान व्हरताले आनी बाबा हें करमलाचें झाड, हें किनळीचें झाड, हें माट्टीचें झाड, ही मागीर बेतां आसा, हें सगळें ज्ञान दितालें. म्हणजे आमच्या कडेन एक झाड जें आसा न्हू त्या झाडाचे कडेन नदर मारली जाल्यार सातविणाचें झाड आसता. सातविणाच्या झाडाक इतकी सुंदर फुलां फुलता न्हू, कांय लोकांक तेची एलर्जी आसता. हो सातवीन जो आसता ते सातविणाची साल जी आसता ही साल वखदी आसता. म्हणजे आमच्या कडेन बुधवारा दिसा आनी आयतारा दिसा ते साल जी आसता ती काडटा. मागीर आमच्या नागलकुड्याची साल, अश्यो वेगवेगळ्यो साल आनी मागीर मसाले बी सगळे कुट्टात लोक आनी तेचो रस करता आनी ते वखद म्हणून घेता. चवथीच्या दिसांनी कितें करता की ही साल जी आसता ती साल वेवस्थीतपणान बांदप आनी ती माटोळीक लावप. म्हणजे वखदी वनस्पती आसता. मागीर दैनंदीन आमच्या जिणेन आमकां जी फळां मेळटात म्हणजे ह्या दिसांनी आमी गेले जाल्यार रानान आमकां तामिळनाडिया उल्गिनोसा म्हणजे पेंड्रे जे आसता त्या पेंड्राची फळां पळोवपाक मेळटा. मागीर आमकां हांवें जी करमल सांगली ती करमल आसता. मागीर रानांतली करमल जेका आमी स्टार फ्रूट म्हणटा ती आसता, बिमलां आसता. तर ही सगळी फळावळ जी आसा ती बांदपाची. मागीर वेगवेगळी कंदमुळां मेळटा म्हणजे डायस्कोरा बुल्बिफेरा म्हणजे जेका आमी कराणो म्हणटात. तर तो कराणो जो आसा तो जमनीन आसता, तेचे मूळ आसता ते काडटात लोक आनी विशेशता गणपतीच्या दिसांनी ते माटोळीक बांदतात. हे माटोळीक बांदपा फाटलें कारण कितें तर आमी ही जी आमची धर्तरी आसा ती सुजलाम सुफलाम उरची, आमच्या जिणेन सुद्दां आमकां ही सगळीं फळां जी आसा ती मेळची आनी आमची जीण आसा ती खोशयेभरी जावची ही माटोळी फाटली परंपरा आसली. आनी माटोळेन केवळ वखदी अशें न्हू तर विखारी कांय वनस्पती आसा. म्हणजे आतां गुंजी जी आसा, गुंजीची त्यो पयलींच्या तेंपार कितें करताले की एखादे सोन्याचे अलंकार आसा ते मोजमाप करपाचे आसा जाल्यार ते गुंजीचो वापर करताले. मागीर बावल्यो करताले जाल्यार ताका ते दोळे म्हणून ह्यो बियो वापरताले. ती गुंजी जी आसा त्या गुंजीची बोंडां काडटा लोक आनी ती माटोळीक बांदता. अशी तरेतरेची म्हणजे आतां ह्या दिसांनी आमी पळयले जाल्यार बोहमेया रसामसा म्हणून जे आसा जेका आमी कांचन म्हणटा, आपटो म्हणटा. तर ती आपट्याची तांकां शेंगो येता, फुलां येता. ही फुलां जी झाडाक फुलां येता न्हू ती लोक मागीर त्या माटोळीक बांदता. म्हणजे आमच्या जिणेन हें सगळें उरचें अशी लोकांची धारणा आसली. आनी पयलींच्या तेंपार न्हू लोक जी झाडां किंवा जी झाडां झोपां किंवा जी फळां वापरताले
ती तेंच्या दैनंदीन जिणेंत तांकां उपेगी पडटाली, तेंच्या परिसरांत त्या वाठारांत मेळटाली. आतां कितें आसा, अननस आमच्या कडेन ब्राझिलांतल्यान येयले, आमच्या हांगासल्ल्यानूच ते. मागीर पपनस जेका आमी तोरींग म्हणटा ते बी आमच्या कडले न्हय. तर आमच्या कडेन आतां लिंबू जो आसा, लिंबू आमी लेमन जेका म्हणटा तो सुद्दां भायल्या देशांतल्यान येयलो, अरबस्थानांतल्यान येयलो आनी मागीर तो भारतांत एकरूप जालो. जाल्यार तो आतां लोक बांदपाक लागल्या. मागीर टोमॅटो, बटाट जे आसा त्यो अजिबात गोंयांतले लोक खायना जाय, कारण ते लॅटीन अमेरिकेंतल्यान येयले. त्यो वस्तू बांदप ना अशी लोकांची धारणा आसली. पूण आतां लोक जे आसा ते टोमॅटो बांदतात, बटाट बांदतात, बीट बांदतात, अशे वेगवेगळ्यो गजाली. मागीर थोडे लोक ऊस बांदता. म्हणजे लोकांच्यो परंपरा ज्यो आसा त्यो जशी उपलब्धता आसा मार्केटांत तश्यो त्यो बदलत वयता. म्हणजे मार्केटांत जर एखादी गजाल जर मेळना जाल्यार कांय लोक जे आसता, म्हणजे माटोळी स्पर्धेन कला आनी संस्कृती खातें जें आसा तें गोंय सरकारच्या ह्या खात्यान एक बरें काम केल्लेलें आसा की माटोळीची राज्यस्तरीय स्पर्धा दवरली आनी ह्या स्पर्धेच्या माध्यमांतल्यान तेंच्यांनी माटोळीची परंपरा तग धरून उरपाक जाय म्हणून ती तेंच्यांनी स्पर्धा आयोजीत केली. आनी ताका लागून अशें दिसता, म्हणजे आतां आमी जर नेत्रावळी गांवांत गेले जाल्यार नेत्रावळी गांवांत थंय म्हादेव गांवकर म्हणून आसले, ते माटोळी इतक्या वेवस्थीतपणे सजयताले. खूब मोजके एक 25 ते 50 आयटम आसताले नेत्रावळीक. आनी ते आयटम कशे की लोक पयलींच्या तेंपार आतां आमी शिरो करतात, तर शिरो करता खातीर आमी ताका रंग जाय न्हू, तर रंग आमी इतको रासायनीक रंग घालता की तेतूंतल्यान मनशाक आतड्यांचो कर्करोग जावंक येता. तर तेच्या खातीर लोक पयलीं हळद आसता हळदीचो वापर करताले. हळद जी आसा जी जशी आमी फीश करी रायस म्हणजे नुस्त्याचें हुमण करपाक वापरता हळद, तीच हळद जी आसा ती शिरो करतना त्या हळदीचो वापर करतात. ताका लागून कितें जातालें की आमी ज्यो गजाली वापरता त्या गजालींतल्यान आमकां वखदीपण जें आसा तें मेळटालें. म्हणजे लोक आलें वापरताले, हळद वापरताले. तांकां खबर आसलें की ही आमच्या कुलिनरी हेरिटेज जी आसा, आमची अन्न संस्कृती आसा, ह्या अन्न संस्कृतीच्या दायजान ह्यो गजाली म्हत्वाच्यो आसता. म्हणून तेंचें ज्ञान मेळचें एका पिळगे कडल्यान दुसऱ्या पिळगे कडेन, म्हणून ही माटोळीची परंपरा आमचे कडेन निर्माण जाली. आनी ह्या परंपरेंतल्यान आमी सैमाचो घटक आसा. मनीस हो प्राणी जो आसा तो सैमा शिवाय रावंकूच शकना. आतां पळय आमी हांगासर येयल्या उपरांत आमकां ही सगळी पाचवीचार झाडां झोपां दिसता आनी मन प्रसन्न जाता. म्हणून तशेंच गणपतीच्या माध्यमांतल्यान आमच्या जिणेंत सुद्दां खोशी येवची, उत्साह येवचो ही आमच्या पुर्वजांची परंपरा आसली. आनी एक विसरूंक जायना आमी की झाडां ही जिवंत आसता. आतां प्लास्टीकचे जर झाड हाडले ते निर्जीव आसता, तेचेर ना खंयचो पक्षी येतालो. आतां आमच्या कडेन अकेशिया मेंजिनेम, अकेशिया ऑरिकुलस आनी युकालिपतस जेका आमी निलगिरी म्हणटा, ही सगळ्यो वनस्पती येयल्यो. ह्या वनस्पतीचेर आमच्या देशांतलो खंयचोच पक्षी किंवा प्राणी आसा तो घरटे करून रावचो ना. तो केवळ न्हू आंब्याच्या झाडार रावतालो. म्हणून आमच्या कडेन आंबा पिकतो, रस गळतो, कोकणचा राजाबाई झिम्मा खेळतो, अशा प्रकारची आसा गाणी. मागीर फुगड्यो जर पळयल्यो आमच्या कडेन फुगड्यो सुद्दां इतक्यो सुंदर आसा की गणपतीच्या संदर्भातले फुगडे आसा किंवा कृष्णा घाली तो लोळण, यशोदा येई ती धावून, काय रे बाळा काय मागशी देते मी आणून, आई मला चंद्र दे आणून, त्याचा चेंडू गे करीन, असलं रे कसलं मागणं तुझ्या जगाच्या वेगळं. म्हणजे अशा प्रकारचे म्हणजे जर सैमान ज्यो गजाली दिसता, म्हणजे चंद्र सूर्य आमच्या समोर आसा तर तो आमकां दिसता, तो आमच्या जिणेन येवपाक जाय. म्हणून लोक हे सगळ्यो गजाली म्हणजे तोरंगां लावप किंवा मोसंबी लावप किंवा ॲपल लावप हे आतां म्हणजे उपलब्ध जाल्ले आसा. ॲपल हो भारता भायल्यान येयल्लो आसा, मोसंबी भारता भायल्यान येयल्ली आसा, लिंबू भारता भायल्यान येयल्लो आसा. आमच्या कडले माकड लिंबू आसा, लोक सगळे विसरले. माकड लिंबू बाबा आसा. भारंगीची भाजी पयलीं मेळटाली, क्लॅरोडेंड्रम सॅरेटम नांवाची भाजी, ती भाजी लोक विसरली. गोंयच्यो भाजयो म्हणून सांगल्यो लोकांक जाल्यार लोक 4 भाजयांची नांवां सांगत जाल्यार लोक सांगता कुड्डूकची भाजी, हांव मागीर सांगता ती अर्जंटिनांतल्यान येयली. मागीर तांबडी भाजी अमेरिकेंतल्यान येयली. आमच्यो भाजयो खंयच्यो? आमच्या भाजयांची लोकांक वळख आतां ना. तर ती वळख जातली जाल्यार केवळ माटोळीची परंपरेन बाबा लोक कसली कसली वनस्पती वापरता. म्हणजे गोंयच्या लोकांक जर पौश्टीक अन्न जाय, वखदी भाजयो जाय, म्हणजे बटाटे खावन जेंची शुगर आसा तांकां शुगर लेवल वाडटा,
आतां एखाद्या च्या आसा त्या चायाचे टॅनीन आसता तें आमच्या शरिरान वाडत जाल्यार कोलेस्ट्रॉल वाडटा. अश्यो जायते आमचे कडेन हे जातात म्हणजे वायट गजाली आमकां मेळटात. तर त्यो कमी करताले जाल्यार आतां ओसिमम सॅंक्टम जेका आमी तुळशीचे रोप म्हणटा, दारांतले तुळशी घे, पानान पान फुलशी घे अशें आमी तुळशीचो उल्लेख करता. त्या तुळशीक सुद्दां हितून स्थान आसा चवथीच्या दिसांनी. मागीर माटोळेक लोक हरयाळी लायता. हरयाळी जी आसता ती हरयाळी पयलींच्या तेंपार लोक वेगवेगळ्या वखदां खातीर वापरताले. म्हणजे ज्यो गजाली मनशाक उपयुक्त आसताले त्यो सगळ्यो गजाली माटोळीन लोक लायतले आनी तितूंतल्यान लोकांक दिसतालें की गणपतीच्या माध्यमांतल्यान आपली जीण जी आसा ती गिरेस्त जावची अशें दिसतालें. चम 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 उजळले डोळे हृदय आनंदाच्या BS Channabasappa and Sons, The Textile Mall. Grand opening on 26th June at Tilakwadi, Belagavi. 132 वर्षाची दैदिप्यमान गौरवशाली सोनेरी परंपरा, अनुभवी वा कुशळ कारागिरापासून घडवलेले दागिने घालून खरोखरच सजली सुवर्ण नारी. लखलखत्या आभूषणाचा सोनेरी संगम, पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. Life would not have been easy if it was not about my choices. The fall and the rise. My passion for my life. D Vera for my every golden move. My choice for purest gold. D Vera. ज्यादा अब तक आपको जो मिला वो ज्यादा मिला, लेकिन अब अगर ज्यादा से भी ज्यादा मिले तो अब आप पूछेंगे ये ज्यादा से भी ज्यादा क्या है? देखना चाहेंगे? नई शानदार दमदार स्टाइलिश टीवीएस जुपिटर 125। अब तक आपको मिला ज्यादा कंफर्ट और अब आपको मिलेगा ज्यादा से भी ज्यादा कंफर्ट और कन्वीनियंस, स्टोरेज। 2 हेलमेट आराम से आ जाएंगे। ज्यादा सेफ्टी कौन नहीं चाहेगा? पावर 125 सीसी यानी ज्यादा से भी ज्यादा। नई टीवीएस जुपिटर 125 है ना, ज्यादा से भी ज्यादा। Benz Home Studio, a complete solution for your furnishing needs, now has added a new range of products like artifacts, crockery, wall decor, artificial flowers, paintings, and a lot more. Store at Benz Home Studio near Mapsa Police Station, Mapsa, Goa. Benz Handloom House near National Theatre, Panji, Goa. Benz Home Studio for your dream home. V Decor, innovating lifestyle. A specialist in exclusive range of wallpapers, curtains and furnishings, Slipcraft mattresses and many more. V Decor, Ramlinkin Road, Sherry Gully Corner, Belgavi. Wishing everyone happy Ganesh Chaturthi. चम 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 उजळले डोळे हृदय आनंदाच्या BS Channabasappa and Sons, The Textile Mall. Grand opening on 26th June at Tilakwadi, Belagavi. सुंदर आणि नैसर्गिक अशा गावान आमी पाविल्ली आसा. आमी सद्या आयल्या फोण्या केळबाय कुर्टी ह्या गांवान. फोण्या कित्याक तर अशा एक व्यक्तीक मेळपाक जे कला आनी सांस्कृतीक खात्याच्या राज्यस्तरीयार माटोळी सर्तीन तांणी जायती म्हत्वाची इनामां मेळयल्या. तर आमी तांगेर वचून तांची माटोळीची तयारी पळोवया.
तर आमच्या बरोबर आसा विशांत गावडे, जाच्या बद्दल आमी ओदोळ आयकलाच आनी आमी तांचे कडल्यान जाणून घेवया की ते ह्या माटोळी सर्तीन केन्नाच्यान भाग घेतात आनी कितलीं वर्सां जालीं तांणी हें केलां. कितलीं वर्सां जालीं तुमी ह्या माटोळीच्या सर्तींत भाग घेतात? हय कशें आसा, माटोळी सर्त ही म्हणजे गोंय पातळीचेर कला आनी संस्कृती खातें आसा, म्हणजे तेंच्या माध्यमांतल्यान ते आयोजीत करता. पुणून आमी न्ही एक 2014 आनी 15 सुमार गांवांत एक माटोळी सर्त जाताली, तेन्ना आमी वांटेकार जाताले. आनी मागीर 2016तल्यान आमी ह्या म्हणजे गोंय सरकारच्या आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या ते सर्तीन वांटेकार जावपाक लागले. तुमकां ही माटोळी अशा प्रकारे बांदपाची स्फूर्त खंयच्यान मेळ्ळी? गांवां मर्यादीत माटोळी सर्तीन वांटेकार जाता आसतना एक आमकां परिक्षक लाभलेले दत्ता नायक म्हणून. ते हेज्या पयलीं माटोळी ते म्हणजे डिपार्टमेंटाच्या माटोळी सर्तीन ते वांटेकार जाताले. मागीर तेंच्यांनी आमकां एक अशें सुचयलें की तुमी ह्या माटोळी सर्तीन कित्याक वांटेकार जायना. सो मागीर आमी 2016 विचार केलो की आमी जर गांवां पुरती माटोळी सर्तीन वांटेकार जावन प्रायज घेवपाक शकता जाल्यार हांगा खंय तरी म्हणजे डिपार्टमेंटाच्या सर्तीन कितें तरी करपाक शकतले. सो आमी 2016च्यान ह्या माटोळी सर्तीक वांटेकार जावपाक लागले. बरें, तुमी म्हाका सांगपाक शकता की फाटल्या वर्सांनी खंयचे खंयचे तुमकां इनाम मेळ्ळा ते ह्या सर्तीन? हय, पयलीं 16 सुरवात जेन्ना केल्ली तेन्ना आमकां उत्तेजनार्थ पारितोशीक मेळ्ळें. परत आमी 17 आमकां सेकेंड कॉन्सोलेशन मेळ्ळें. मागीर 2018 आमी गणपतीचें चित्र हें काडलें, माटोळी केल्ली तेन्ना आमकां सेकेंड प्रायज मेळ्ळें. मागीर 19 आमी शंकर केल्लो तेन्ना आमकां थर्ड प्रायज मेळ्ळें. मागीर 20 कोविडाच्या हेका लागून स्पर्धा जाली ना, तरी पूण आमी गणपतीची माटोळी केल्ली. मागीर 21 लास्ट इयर आमकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. ओके, तुमकां ही माटोळी बांदता पळय तातूंत कितले जाण मदत करता, कितले जाण हे माटोळी बांदता आनी कितले दीस लागता तुमकां ही माटोळी बांदपाक? माटोळीचें सामान जमोवपाक आनी आमी बांदपाक सगळें आमीच आसता, हांव आनी म्हाजे भाव भयणां सगळीं. आनी कितले दीस म्हणल्यार कशें आसा, एक जमोवपाक आमकां 3 दीस सुमार आमी भोंवता सगळ्याक. 3 दीस कशें आसा तेज्या पयलीं हाडून दवरपाक शकना, कित्याक तें सांबाळप मागीर तें कुसप हे सगळे प्रकार आसता. सो आमी मॅक्झिमम 3 दीस भोंवता, त्या दिसान कितें आमकां मेळटा तें आमी जमयता. आनी बांदपाक आमी चवथीच्या आदले दिसा तये दिसा म्हणटा त्या दिसा आमी सकाळीं विड्याचो नाल्ल बांदून आमी माटोळी बांदपाक सुरवात करता. ओके, आनी केन्ना म्हणसर तुमची माटोळी कंप्लीट जाता? माटोळी कंप्लीट करपाचो टार्गेट आमचो तेच दिसा आसता, पूण कितें आसता कांय बारीक बारीक टचिंग आसता आनी फिनिशींग वर्क आसता, तो म्हणल्यार आमकां चवथ रात मेरेन आमी मागीर करता कशें करून. ओके, आतां तुमकां ही अशा प्रकारची माटोळी बांदपाक कोणें शिकयली? शिकयलें म्हणजे कशें आसा, हांगासर फोंड्या वाठारांत म्हणजे ते कला आनी संस्कृती खात्याच्या माटोळी सर्तीन वांटेकार जाताले खूब जाण. ते आमी वचून पळयली मातशी, तेंच्या कडल्यान आयडियाज घेतली आनी तातूंतल्यानूच आमी शिकले. आनी जशें हांवें वदोळ सांगलेलें की म्हजो फ्रेंड दत्ता नायक, तेणी मातसो ते इनिशियल जीं वर्सां आशिल्लीं सुरवातीक आमी बांदपाक लागले तेन्ना तेणी हेल्प केलो खूब. ओके, आनी ह्या माटोळेन तुमी तुमची खंयची फळां अशी जायच अशी आसता आनी तुमी ते हाडपाक खंय वता, रानान वता, खंयच्यान सोर्स करता? हय, माटोळेचे थोडी पारंपारीक आयटम्स जे आसा ते बांदपाकूच जाय अशें आमकां जाणटेल्यांतल्यान तेंच्या कडल्यान आमकां शिकवण मेळिल्ली आसा. जशें की कांगलां, माट्टां, घागऱ्यो, मागीर कुड्याचे कात्रे अशें धरून खुबशे प्रकार म्हणजे आयटम्स आसता. मागीर ते आमी एक तर आमच्या रानान हांगासर घरा फाटल्यान एक दोंगर आसा थंय भोंवता, नाजाल्यार आमी मागीर फोंड्या म्हालान जितले दोंगर आसा ते ऑलमोस्ट सगळे कवर करपाचे आमचो प्रयत्न आसता. ओके, बरें. आनी ही माटोळी बांदपाक तुमच्या घरांतले कोण जाणटे बीन मदत करतात? हय, सुरवातीच्या वर्सां आमी जेन्ना मोठ्या प्रमाणान बांदपाक लागली पळय तेन्ना म्हजे काका आसा, म्हजे पप्पा आशिल्लो, तेन्ना ते तेंचें मार्गदर्शन मेळटालें की अशी बांदपाक जाय. खूब तेंच्या कडल्यान टिप्स मेळिल्ल्यो. मागीर आमी तितून मातशें इम्प्रोवायजेशन करून करून आतां आमीच तितून सारकें फूल टायम लक्ष घालता अशें. तुमकां हातूंतलीं आतां जीं फळां वापरता किंवा रानटी फळां आसता पळय तातूंतली खंयची ना जाता अशी दिसता तुमकां, म्हणजे एक्सटिंक्ट फळां? तशी सामकी अशी नोट डावन करूं ना अशी सामकी ना जाता, पूण आतां अंदूच्या वर्सा आमकां स्पेसिफीक अशें कांय प्रमाणान आयटम मेळ्ळे न्ही, ते फुडल्या वर्सा तितूंतले थोडे तरी कमी जाता. पूण अशें ना की सामकेंच ना, मागीर तेजे नेक्स्ट इयर ते मेळटा अशें. सो आमी अशें नोट करूं ना की सामकेंच ना जाला अशें खंयचो आयटम, पुणून आमी टोटल आयटम बांदता पळय तितून खंय तरी फरक येता. आमी जशें 2018 आमी 350 आयटम बांदलेले, मागीर कितें जालें 19 आमी 300चेर सुमार आयले. सो मदलींच एक 50 डिफरन्स आसा पळय तो एक थोडे ते वर्सा जायना, नाल्यार थंय मेळना, सो मागीर आमी दुसऱ्या जाग्यार मेळटा पळय थंय पावना, अशे प्रकार कांय घडटा. पुणून नोट अशें करूं ना सामकें ना जाला असो आयटम. तुमी म्हणटा की तुमी आतां 300 or 350 म्हळें पळय, तर 350 आयटम्स काय वरायटी? हय,
300 आयटम वरायटी म्हणजे नंबर म्हणजे कशें आसा आतां फॉर एग्जांपल केळीं धरलें जाल्यार केळ्याचो एकूच प्रकार तसो म्हणजे 10 केळीं बांदलें जाल्यार 10 आयटम तितून न्ही केळें एक एप्पल एक तसो मागीर तशें धरून आमचे 300+ आसता. म्हाका सांगा आतां तुमी हे माटोळी बांदता तुमचे कडेन हांगा कोण कोण अशे व्हडले लायक मिनिस्टर किंवा कोण केन्ना आयल्या पळोवपा आनी तांच्यांनी कितें तुमकां सांगलां ताच्या बद्दल? आमी माटोळी स्पर्धेन ह्या भाग घेवपाक लागलेल्यार अशे खूब जाण आमच्या घरान अशे तेंचे पावल लागलेले आसा आनी तें हांव सामकें म्हाजें मोठेपण म्हणटा की माटोळी करपाक लागल्यार आमच्या घरान म्हणजे आमच्या चवथीक एक 100 जाण विजीट करताले न्ही पयलीं सो ही स्पर्धेन आमी भाग घेवपाक लागलेल्यार माटोळी करपाक लागलेल्यार एक ते 100चे 1000 जाल्या म्हणजे इतलो डिफरन्स जाला. आनी तातूंत भितर मिनिस्टर तुमी म्हणलें जशें की आमकां लागीं आमचे नरेन सावयकर सर आसा ते एक्स MP आशिल्ले सो ते आमचे कडेन वार्षिक विजीट करता. तेज्या भायर मागीर राजेश वेरेकर सर आसा तेवूय विजीट करता मोस्टली आनीक बाकी आमचे सगळे पंचायतीचे पंच मेंबर मागीर कुर्टी बायोसिटी बोर्ड आसा तातूंतले सगळे मेंबर्स बीन ते सगळे विजीट करता. बांदोडा बायोसिटी म्हणजे बायोडायवर्सिटी बोर्ड तांचे लास्ट टायम विजीट आशिल्ले हांगासर. ओके आतां तुमी माटोळी बांदपाचें म्हळें तेन्ना तुमकां ती तयारी केन्नाच्यान सुरू करता तुमी आनी कशा प्रकारे तुमकां कितें ह्या वर्सा आतां सपोज गणपती किंवा तुमी म्हळें पळय तशी तुमकां आयडिया खंयच्यान येता? आयडिया येता म्हणजे आमी एक विचार करता एक 10 दीस आसा बी म्हणल्यार अशें चवथीक की अमकें अंदू करपाचें मागीर तेजेर आमचें प्लॅनिंग जाता. प्लॅनिंग म्हणजे कशें आसता माटोळी 1 दीस पयलीं बांदपाक लागता पळय तेंच आसता अशें म्हणजे तितून प्रॅक्टीस बी अशें कांय आसना. ज्या दिसा तूं बांदपाक सुरवात करता पळय तितूनच मागीर तें एड करीत रावपाचें. सो आमचें एक इमॅजिनेशन आसता पूण अशें कांय अशें सेटअप बीन तसो कांय आसना की तें आमी पयलीं प्रॅक्टीस करून बांदून मागीर तें सोडून परत बांदता तशें माटोळेन कांय आसना. सो एक इमॅजिनेशन आसता तें मागीर एकदां बांदपाक सुरवात करता मागीर हें हांगासर बरें दिसतलें तें खंयचो आयटम खंय बरो दिसतलो तो आमी एक इमॅजिनेशन करून मागीर तो आमी थंय बांदता. आतां तुमी माटोळी बांदत वता वर्सान वर्स तुमी बांदता तुमकां अशें दिसता की ज्या जाग्याचेर उदरगत जाता थंयच्यान तुमकां कितें वेगळेपण ऑर फळां सोर्स करपाक प्रॉब्लम जाता? आमी आतां चवथ म्हटली की माटोळी ही सामकी मेन आमची आसता. माटोळी बांदप ही सामकी पयलींच्यान येयल्ली आसा. आयज आतां कॉम्पिटिशन सरकार करता म्हणूनच माटोळी अशी न्ही. माटोळी म्हणजे एक पयलींच्यान जाणटेल्या कडल्यान येयल्ली आसा ती माटोळी. ती आमकां कंटिन्युअस तशीच दवरपाक जाय. आयज आमी खंयी फळां हाडपाक वयता ती आमकां आयज अंदू मेळटा पूण फुडल्या वर्स ते जाग्यार आमकां फळ मेळटलें अशी हेजी गॅरंटी ना. कित्याक आयज सरकार खूब कडेन कितें प्रोजेक्ट हाडीत आसा. खंयची रानां सगळीं डेवलॉपमेंटाच्या नांवान सगळी जमनी पिड्यार जाल्ली आसा. ते सरकारा कडेन हांव इतलेंच मागता की हें जें रान आसा तें सांबाळचें जेणे करून ही माटोळी आमकां वार्षीक बरी तरेन सजोवपाक मेळटली. तर ही माटोळी बांदपाक तुमकां कितलो सुमार खर्च येता आनी कदाचित तुमकां हे इनाम मेळटकच तो भरून येता काय ना? आमी जेन्ना पार्टिसिपेट जाता तेन्ना आमी त्या प्रायजाक लागून जायना. एक आमची वेगळीच उमेद आसता माटोळी करपा फाटल्यान आनी एक ते माटोळी केल्या उपरांत चवथीक जे घरा जे लोक येता पळय आमकां विजीट करता आमकां प्रोत्साहन करता म्हणजे बरें केलां म्हणटा ते आमच्या खातीर प्रायज आसता ते खूब आसता. सो आमी केन्ना पयशांक लागून माटोळीचे सर्तीन केन्ना वांटेकार जावं ना. बरें तर तुमी ही फळां म्हळें तेन्ना चडशीं तुमी रानांतल्यानूच हाडटा काय भायर वचून घेतात? हय मॅक्झिमम आमचे 80% सुमार रानांतल्यानूच आसता पूण काही प्रमाणान जीं फळां आमकां मार्केटान मेळटा जशें की द्राक्षां मागीर आमचे नॉन गोवन फळां जीं आसा थोडी आमची इंडिया भायल्यानूय फळां येता ती मार्केटान इजिली अवेलेबल आसता. सो आमी तीय बीन खंय तरी विकती घेवन आमी बांदता. सो ते एक आमकां परचेज करपा खातीर एक थोडो कॉस्ट वता नाल्यार आमचो मॅक्झिमम रानांतल्यानूच चडशे आमचो आयटम्स आसता सगळे. तर तुमची ही उर्बा अशीच उरूनी आनी वर्सान वर्स तरेकवार आमकां माटोळी पळोवपाक मेळटली अशेंच हांव म्हणटा. तर आमी कार्यावळीच्या शेवटाक पाविल्ले आसा. कांय लोकांक माटोळी कित्याक बांदता ताचें म्हत्व कितें हें कदाचित खबर नाशिल्लें तें नक्कीच ह्या कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार पावलां आसतलें हाची आस्त बाळगिता. तशेंच घरांतल्या प्रत्येक जाणट्यांनी घरांतल्या प्रत्येक भुरग्यांक आमच्या सणांचें म्हत्व आमच्यो परंपरा आमी कश्यो सांबाळून दवरपाक जाय हें तांकां समजावन दिवपाचो यत्न करपाक जाय अशें तुमच्या मुखार आस्त बाळगिता. हांव ही कार्यावळ हांगाच सोंपयतां.
आनी प्रुडंटाच्या वतीच्यान तुमकां सगळ्यांक चवथीची हुनुनीत परबी भेटयता. आमी अशे नवनवीन कार्यावळी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतलीं. तो मेरेन तुमी पळयत रावा प्रुडंट.